सो हे तुमचें ओरिजिनल घर? हें ओरिजिनल घर. हांगा ते कोण मेस्त बिस्त आयल्याक चवथीची तयारी चल्ल्या. हां. आगो लायट पेटयला आमी कोणाक सांगना. ओके सी हांगा हे तुमचो पयलींचो हॉल. हो, कितले जाण रावताले हांगा? हांगा ह्या घराक सादारण 25 रूम आसात. 25 रूम आसा हेका? हां. हांगा एक काका, हांगा एक काका, एक त्या सायडीन. हां. म्हणजे दोग जाण काका एक म्हणजे आमी ते म्हणजे बापायले दोग जाण भाव, सगळे तीग जाण. ह्या घरान भितर मागीर एक्सटेंशन ती सकयली ताजें एक्सटेंशन. आतां हाजे फाटल्यान 6 रूम आसात कळ्ळें न्ही. हांगा आमगेल्या थंयच्यान सकयल 4-5 रूम आसात. हाजे म्हणजे ही कॉमन एरिया ही कॉमन एरिया आनी हांगा गणपती पुजन. भायले वटेन हांगा तुमचे हे अशेंच इतलेच लांब आशिल्ले काय तुमी आतां रिवर्क केला? ना ना हें इतकेंच पयलींच्यान अशेंच आशिल्लें. हां. पयलीं म्हणजे हांगा मातयेचे सोफे आशिल्ले हां. खूब पयलीं. दीस इज अबावट म्हाका दिसता की 80 वर्सां जातलीं ह्या घराक. 80 वर्सां पयलीं. हय येदेच व्हड आशिल्ले. हय येदेच व्हड आशिल्लें. ना हें एक्सटेंशन मागीर आयल्या. हां. ती सगळी एक्सटेंशन मागीर हें अशें आशिल्लें थोडीशी एक्सटेंशन मागीर आयल्या. तुमचें बालपण हांगा गेलें हय कंप्लीट हय हय. ह्या घरान? हांगच्यान मागीर वाटेर आमकां वाटेर मेळ्ळी ती शाळा तेतून शाळेन ते वताले शाळेन तुमी? भितर आनी सकयल आतां आमचें घर आसा न्ही थंय आमचें एक ल्हान दुकान आशिल्लें. हां. सकयल आतां एक निळे कलराचें घर दिसलें तातूंत भितर म्हणजे आमचे ल्हान आई दुकान चलयताली. म्हणजे बाबा पयलीं सरपंच हांगा. तुमी पळयतात GNH.